ते बरो दीस मागता तुमकां समय सांग मुगाळ भावन आनी भयणीनो परत एकपटी आयच्या नव्या दिसा थोडो वेळ सुम्या सांगाता करसूंक ह्या सकाळींच्या वखदां आमी हांगा जमस जाल्या आसता आमच्या सगळ्यांची भीत सुमयाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया आनी जेजूको आमच्या मदें आमी स्वागत करन आमी गव्यां गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको L15 5 संको 160 हिम नंबर L15 पेज नंबर 163. सोमो करता सोमिया तू कारगा दिता दनिया तू सोमो करता तू कारगा दिता मोसो सोमी म्हूण मानून घेता तू सोमो करता तू कारगा दिता मोजो सोमी म्हूण मानून घेता मोच्या सोमिया मोच्या देवा मोच्या सोमिया मोच्या देवा हालेलुया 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 मोच्या सोमिया मोच्या देवा मोच्या सोमिया मोच्या देवा हालेलुया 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 आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता दनिया आराधन हांव करता सर पडून वंदिता मोजो सोमी म्हूण मानून घेता आराधन हांव करता सर पडून वंदिता मोजो सोमी म्हूण मानून घेता मोच्या सोमिया मोच्या देवा मोच्या सोमिया मोच्या देवा हालेलुया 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 मोच्या सोमिया मोच्या देवा मोच्या सोमिया मोच्या देवा हालेलुया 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 तुझी स्तुती गाथा सोमिया तुका महिमा दिता धनिया तुझी स्तुती गाथा तुका महिमा दिता मोजो सोमी म्हूण मानून घेता तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मोजो सोमी म्हूण मानून घेता मोच्या सोमिया मोच्या देवा मोच्या सोमिया मोच्या देवा हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ह्या सकाळींच्या वखदा सम्या समकर आमी आसा तो जेजू जाका आमी हरी एका येवकरिसाच्या बलिदाना वेळार उंड्या रुपार आमी सेवता त्या उंड्या रुपा जेजू परत एक पुटी आमचे मदें हाजीर आसा. त्या जेजूक वर्त्यात्री एका देवाक स्तुती आराधन होगळा फावो. किर्तन 103 अशें म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजें सगळें अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींकच विसर नाका. कित्याक सर्वेस्पर आमचे सगळे अपराध तो बोगशिता, सर्व तुज्यो पिडा तो पयस करता. आनी कित्याक आमी परत सर्वेस्पराचें आराधन करीचे, निरंतर ताची स्तुती करीची म्हण त्या संकीर्तनांत फुडें आमी वाचता. सर्वेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ, सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो, तो सदांकाल आरोप लावचो ना, ससनाक राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकां प्रमाणे आमचे कडेन तो वेवहार करिना, आमच्या गुन्यांवांक फावो तें फारीकपण घेना. वय मुखार भावन आनी भयणीनो, देखून देवाक आमी निरंतरी आराधना स्तुती करूंक जाय. आमी कितलें पातकी जाल्यार देव आमचीं पातकां बक्षिता, परत ताच्या गोपान तो घेता. आमच्या पातकांची शिक्षा आमकां तो लायना, देखून त्या देवाक आमी आराधना करूंक जाय. आनी सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन स्थापीत केलां. आनी परत मुंदरसून तेंचो अध्याय आमकां सांगता, सगळ्या ताच्या दळबरानो, ताची खुशी पाळटल्या ताच्या सेवकांनो सर्वेस्पराची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या कृत्यानो, ताच्या राजवडकेच्या सर्व जाग्यांनी ताची स्तुती करा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. मुगाळ भावन भयणीनो, एक घडी भर आमचे दोळे धांपया, आमच्या जिबिताचेर आमी नदर घालया. कितलें वर्ती विस्मितां देवान आमच्या जिबितांत केल्यांत, कितलें वर्ती असर्यां ताणें आमच्या जिबितांत केल्यात. आमी कितलीं पातकी जावं ताचें हांव पयस केल्या रे. आमचे वयले खुरपा ताणें केदींक सपाटी काडूंक ना. आमकां हरी एकल्यांक बेसांवा वयर बेसांवां, आशिर्वादा वयर आशिर्वादां दिसान दीस हरी एका घडये म्हणल्या पर्यंत तो वतून आसा. त्या देवाक काळजांत तावन आमी अर्गां दिता आसतना ताची स्तुती आराधना आमी करया. आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको H38 5 संको 90 आनी 2, हिम नंबर H38 पेज नंबर 92. सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायतात, सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायतात, सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायतात, सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायतात. सुकणी सांजा सोम्याची स्तुती गायतात, सुकणी सांजा सोम्याची स्तुती गायतात, सुकणी सांजा सोम्याची स्तुती गायतात, सुकणी सांजा सोम्याची स्तुती गायतात. गोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात, गोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात, गोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात, गोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात. रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायतात, रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायतात, रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायतात, रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायतात.
एकठांय जाऊन सोम्याची स्तुती करया, एकठांय जाऊन सोम्याची स्तुती करया, एकठांय जाऊन सोम्याची स्तुती करया, एकठांय जाऊन सोम्याची स्तुती करया. ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया, ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया, ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया, ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया. नाचून गावून सोम्याची स्तुती करया, नाचून गावून सोम्याची स्तुती करया, नाचून गावून सोम्याची स्तुती करया, नाचून गावून सोम्याची स्तुती करया. स्तुती करया सोम्याची हालेलुया, स्तुती करया सोम्याची हालेलुया, स्तुती करया सोम्याची हालेलुया, स्तुती करया सोम्याची हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घ तुका समय जेसु, महिमा तुका समय जेसु, वंदन तुका समय जेसु, भोगलाप तुका समय जेसु, वंदन तुका समय जेसु. हालेलुया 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 हालेलुया. Thank you, Jesus. Praise Jesus. कीर्तन 37 चवथी बोळ ह्या उतरांचेर आज आमी नियाळ करूंक वेता. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोश सोदू, तुजें काळीज अतिरेकता तें तुका दितलो. टेक डिलायट इन द लॉर्ड एंड ही विल गिव यू द डिझायर्स ऑफ युअर हार्ट. सोम्या थंय संतोश सोदू, तुजें काळीज अतिरेकता तें तो तुका दितलो. आमी कशें सोम्या थंय संतोश पावचें, कशें सोम्या थंय आमी उल्हास पावचें. आनी जेन्ना आमी सोम्या थंय संतोश पावता, जें कितें आमी मागता तें सगळें आमकां तो दितलो म्हणटा पवित्र पुस्तक. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी करिस्माच्या काळार आसा. जेजूच्या कश्टां दुखेचो ह्या पाशांवाचो काळ, जेजूच्या कश्टांचेर आमी नियाळ करता. जांक पुरो मागणे उपास आनी दान धर्म करून आमी हे भक्तीचे करणे आमी आदारता. ओ दुखां बरीत करचो काळ न्ही, आमी दुखांनी भरसो काळ न्ही, बगार आमी संतोश बरीत जावचो. कित्याक हो एक व्हरतो कुरपेचो काळ जावन आसा. जेन्ना आमी सोम्याच्या कश्टां पाशांवांत आमी वांटेली घेता, देव आमकां ताच्या कुरपेन भरता आनी आमचें काळीज खंडी जावन संतोशान तें बदलतलें. त्याच किर्तनांत आमी वाचता, सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर आनी बरें तें कर, देशांत वस्ती कर आनी सुखान जिये. जेन्ना सोम्याचेर आमी विश्वास दवरता, तें जें कितें आमी आशेता तें सगळें तो आमकां दितलो. आनी जो कोण नितीवंत मनीस आसा, ह्या नितीवंतपणान तो जियेता, आमी उजवाडा पर्यंत परजळटल्या म्हणटा तो पवित्र पुस्तक. आनी सर्वेस्परा मुखार जेन्ना आमी शांत रावता, शांत रावचें म्हळ्यार तेच वाक्यांत आमी वाचता, कोण एकलो आपले खोटें वायट सोडटा तो सर्वेस्परा थंय नितीवंतपणान जियेता. तुजो राग सांड, क्रोध पयस कर, उसांबोळ जायनाका, जाशी तर फकत वायट करूंक पावतलोय. उकरिस्माचो काळ, जें कितें आमचें तें वायट आसा, अशुद्ध आसा, तें सगळें आमी सांडून सोम्या थंय जर तर आमी फाटीं परतल्या, जर तर सोम्या थंय आमी नितीवंतपणांत जियेल्या, म्हजेंच जिवीत न्ही, म्हजे भोंवतणी आसलेल्या हर एकल्याचें जिवीत भोव संतोशाचें जातलें. पूण कालतो मनीस देशाचे वारीसदार जातले आनी पुर्ते शांती सुखान ते भरतले.
आमी काल आमचें पातक सांजचें मात्र न्ही आमी सुमया मुखार कालतें जावंक जाय जितलें आमी सुमया मुखार आमी काल जाता तितलें देव आमकां उंच उबारता तेंच आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत पापा सान पावलो आमकां कळीत करता जेजू देवाचो पूत जाल्यार देवा मुखार व्हडपण तो दाखयना बगार देवा मुखार तो काल जाता आनी ताच्या कालतेपणाक लागून देव ताका उंच उबारता आनी ताच्या बापाच्या उजव्याक तो बसला देखून आमी कितले उंचायेच्या शिखराक आमी पावल्यार आमी जेजू बरें काल जावंक जाय जेन्ना आमी काल जाता देव आमकां कृपेन आशिर्वादांनी भरता आनी खंडी जावन आमचें जिवीत तेन्ना संतोश भरीत जातालें मनशाचीं पावलां सर्वेस्पर थीर करता ताची वाट सर्वेस्पराक मानवाता आदलत जाल्यारय तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट्ट धरता ओय मुगाळ भावन आनी भयणीनो जेन्ना आमी देवा मुखार काल जाता देवा मुखार कालतिकायेन आमी जियेता आमी कितल्या कश्टा संकश्टांनी सांपडल्यार देव आमच्या आदाराक येता देव आमचो उजवो हात धरना आमची मेटां तो सदांच फुडें सरता तेंच आमी वाचता किर्तन 104 म्हजी जीणभर सर्वेस्पराक हांव गितां गायतलो हांव जियेसर सर्वेस्पराची स्तुती गायतलो म्हजें खावन ताका प्रसन्न करूं कित्याक सर्वेस्परो म्हाका संतोश दिता मुखार भावन आनी भयणीनो खंडीत जावन आमकां संतोश भरीत जिवीत जियोंक कश्टांचें जावन आसा कित्याक आमी हर एकलें कश्टांत आसा पिडे शिडेंत आसा आमचेच कश्ट हुस्को आमकां आसा तरीकय देव आमकां उलो दिता जेन्ना हे सगळे तूं सर्वेस्पराच्या मुखार दिता ह्या सर्वेस्पराक समर्पण दिता देव तुजे कश्ट तुजे पिडा शिडा सगळें संतोशान तो बदलतलो मुखार भावन आनी भयणीनो एक घडी बरो आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया आमी हर एकलें देवाचीं भुरगीं देवाची सरस ना आनी जो कोण कालत्या काळजान सर्वेस्परा मुखार येता तो ताका कितें कसो सांडून घालिना म्हणटा पवित्र पुस्तक आनी जो कोण सुमयाचेर विश्वास दवरता बरवोसो दवरता तो आमकां कितें कसो निराश करचो ना आनी आमचो देव विश्वासान भरलेलो ताच्या भुरग्यांक कितें कसो सांडिना म्हणलो तो देव जावन आसा जांक पुरो आमच्या जिवितांत आसा बारकस दूख आसात पिडा शिडा आसा आमी दीसभर मागता पूण ते आमचें मागणें देव आयकना म्हूण आमकां भोगता आमचें जिवीत सगळें देदेस्पर जालां जांक पुरो सगळें जिवीत सुमयाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया आमच्या काळजाच्या गुंडायेत हांव आमी सुमया कडेन उलोवया आमच्या सुत्रांनी सुमया कडेन आमी उलोवया उलय सुमया हांव उलयतां तें आयकोन घे पळय सुमया म्हज्या पातकी जिविताचेर अस्कत मनशाचेर तुजी नदर घाल पळय सुमया कितल्या कश्टांत हांव आसां कितल्या पिडेन हांव आसां खंयच्या कश्टांत हांव सांपडलां मुगळा सुमया उर्तीन जडायचें काळीज घेवन हांव तुज्या पांयां तळा आयलां म्हाका तुज्या काळजा थंय तूं घे हांव जसो आसां तसोच म्हाका स्विकार कर सुमया म्हजें पातकें जिवीत म्हजें अस्कत जिवीत सुमया त्याच बरोवशान हांव आयलां जेन्ना जें सगळें हांव तुका समर्पितां तूं सगळें म्हजें जिवीत संतोशान भरतलोय म्हणलो बरोवसो म्हजो जावन आसा त्याच बरोवशान त्याच विश्वासान त्याच अत्रेगान सुमयाक आमी उलो मारया आनी खंडीत जावन आमची सगळी मागणी तो आयकतलो देवाक उलो मारन आमी घावया गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको L6 5 संको 159 L6 159 जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सेकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता
जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुझे सारखे पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजेच पासून रचलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सर्गार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजेच पासून रचलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सर्गार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता व्हरतो तुवें मोग मोसो केलो मनशा रूप घेवन संवसारांत जियेलो उंड्या रोपार कांटो जालोय कुर्सार तुजो जीव सय दिलोय व्हरतो तुवें मोग मोजो केलो जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता वय सोम्या संवसारान म्हाका कांयच दुसरें नाका तूं एकलोच जावन आसा म्हजो आसरो म्हजें दिर्वें सोम्या हांव तुज्या मोगाक मात्र आशेवन आसा वय सोम्या जेन्ना हांव तुज्या मोगांत हांव जियेता म्हजें जिवीत सगळें संतोश भरीत जातालें तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू आमचें तावन इतलेंच आशेता की आमचें सगळें जिवीत ताच्या हातांत आमी समर्पण दिवंक तर ह्या वेळार सर आमच्या पिडेस भाव भयणी पासत आमी मागया सांग पुरो आमच्या कुटुंबांनी आस्पोत्रेनी आमचे शेजारां आमचे सुकुटुंबादारां विविध तरांच्या पिडेन ती वळवळून आसात सांग पुरो सभा जाणां ह्या कोरोना पिडेक वळख जावन मरण पावली आसा तांचे खातीर तांचो ससनाचो विशय आमी मागता आसतना जी पिडेक वळख जाल्ली आसा तांचे खातीर आमी मागया देव हर एकल्यांक बेगीनच बरी भलायकी दिवं दी म्हण आमी मागया आमी विशेश जावन मान्य म्हणल्यार आमच्या भयणी पासत लंग इन्फेक्शन जावन सभा दिसांत हांव ICU थंय आसा टेरेन्स म्हणलो आमचो भाव 40 वर्सांचो ब्रेन ब्लड क्लॉट जावन एक सायड पॅरलायज जाल्या ताचे खातीर आमी मागया लविना आनी सॅनवी म्हणल्यार आमच्या भयणी पासत बऱ्या भलायकी देव ताका बरी भलायकी दिवं दी म्हण आमी मागया कॅरोलिना पेरेज म्हणल्यार आमची भयण फाटल्या 3 म्हयन्यांत हांव आस्पत्रेंत आसा तशेंच मार्गारेट डिसोजा म्हणली आमची भयण 6 म्हयन्यांत हांव बेड्ड्यार आसा हांचे सांगता आमच्या सवळकेची सांग पुरो आमचे कुटुंबाचे सांदे विविध तरांच्या पिडेन ती वळवळून आसतना आमचो देव वैजांचो वैज आमचो रचणार आमचो बापोय आमचो पोसणार जावन आसा जेन्ना ताचीं भुरगीं ताचे थंय येतात तांणी मागल्लें हर एक तो तांकां दितालो म्हणल्यार भक्तीपणान सर आमचे पिडेस्त भाव भयणी पासत आमी मागया जर देवाची खुशी वय जाल्यार खंडीत जावन देव तांची पिडा गौण करून तांकां परत एक पटीन तो बरी भलायकी तो दितलो तशेंच आमची खासगी मागणी
भक्तीपणे आमच्या सुम्यातही आम्ही उभारूया. आम्ही सगळे ती बेगाल्या जेजूचो आशिर्वाद जोडूंक आमी तयार करता आसतना आमी गव्यांक गीत एद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावन जेजूक आमी मान करया. तशेंच जेजूचो आशिर्वाद जोडूंक आमकां आमी आयतें करया. एद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया. पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या. सल्वनवेच्या अस्कत विश्व्या बावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एका साड्यान थरसिता. तुका दोगांच्या स्मिरिता सामी नावाडता. आमेन. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. आमेन. हाले हालेलुया. हालेलुया. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. हालेलुया. आयच्या मिसाचें ते सवाय ह्या पर्यंत आसात. जल्मा दिसा संदर्भियर गामेसिता रेसा रोनेल पिकाडो टेक्सास. रॉयस्टन मॉरस कुडुपू. कार्मेन डी सिल्वा मुंबय. रोनाल्डो गोन्झाल्वेस. मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पासत गामेसिता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर. थॉमस डिसोजा. एच जेराल्ड सिक्वेर आनी कुटुंब. फेरार. रोहन कोरेया पलिमार. सायमन डिसोजा आनी कुटुंब. Casqueira de Pasoto Misita Pius आणि सलोमी फेर्नांडीस. बऱ्या भलायके पासत मिसिता ज्योत्स्ना रिशल सिक्वेरा फेरार. सरिल्ले आमच्या भाव भयणी पासत मिसान देवादीन मेरी फेर्नांडीस. पुलगोदनींतल्या आत्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट आणि शांती नोरोन्ना कुवैट. देवादीन मेरी ब्रिगांजा मोहतमुडी. देवादीन लीना फेर्नांडीस बाईंदूर. देवादीन बेनी एंजेलिन फेर्नांडीस बाईंदूर. देवादीन इमॅन्युएल आणि मोंटी रोड्रिगस बाईंदूर. पिंटो आणि पेलिसेरी कुटुंबांत अंतरल्या पासत मिसिता अँटनी पेलिसेरी अंधेरी. देवादीन अमरीश ए धालवी पोवाय. देवादीन जयेश पटेल अंधेरी. देवादीन जोसेफ स्टॅनली पिंटो कुर्ला. देवादीन रायमंड सिक्वेरा कंकनाडी. देवादीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी. देवादीन फिलोमिना आणि विक्टर डिसोजा अंजलूर. देवादीन अलेक्सांडर रोड्रिगस बोरोवली आणि देवादीन जॉन डेनिस डिसोजा दोंबिवली. ह्या ते सांगता आमच्या कास्किरा पासून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. दैविक गायना बुकांत 5:20 आणि 2 E8.
जमल्याम सौम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवं स्वरूपकाराक तुझ्या गीता गाऊन प्रणम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपणी आज तुका हर्षिता दया माया तुझी नियाळता पातकीची बोगस म्हूण मागता आदार करपा बेसावा शेता जमल्या सौम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवं सर्वोपकाराक तुझ्या गीता गाऊन प्रणम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सोयकोर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो. आज आमकां देवानं तो नवो दीस दिला. आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवच्या पयलें आमकांच आमी विचारया. एका दळा आमी आमच्या भाव भयणीक बरें करुना तर आमी देवालाची माफ मागया आनी ह्या पवित्र बलिदानांत त्या रितीन भाग घेवंक आमकांच आमी तयार करया. हांव पातकी सरपदर देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांवसान सांगता. मना चिंतून तोंडात सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बगे सदांच आमकां मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनाधिकारांतून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकोत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. आमेन. सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे शिवाय आमच्यान जियोंक नजो. तुजे कुशेकाल आमी जियोवच्याक तुज्या मना प्रमाणे सारकें आसा तें जाणा जावंक आनी तेंच कुशे मनान आनी सुटसुडायन करूं आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सोसनाच्या ससना. आमेन. एस्तेराच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी एस्तेर राणयेनी मोरणाच्या बियान बरोवन सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो. तिणें सर्वेस्परा लागीं इस्रायलाच्या देवा लागीं अशें प्रार्थना केलें. सर्वेस्परा आमच्या राया, तूं एकलोच देव, म्हाका कुमो कर. कित्याक हांव एकसुरी आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमो करतलो दुसरो कोणूच ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसा. सर्वेस्परा, तुवें इस्रायल परजेक सर्व लोकां मदले विंचले आनी आमच्या बापायक तांच्या सर्व पुर्वजां मदलें शाश्वत दायज कशें विंचलें आनी तुवें तांकां दिल्ल्यो सर्व बसावण्यो पाळल्योय म्हूण म्हज्या भुरग्यापणांतावन म्हाका शिकयलें. पूण आतां आमी तुज्या दोळ्या मुखार पाताक केलां आनी तुवें आमकां आमच्या दुस्मानाच्या हातांत घाल्याय. कारण आमी तांच्या देवाची पुजा केली. सर्वेस्परा, तूं नितीवंत. सर्वेस्परा, आमचो उगडास दवर देवांच्या राया आनी सर्व पदव्यांच्या धनिया.
आमच्या संकश्टाच्या काळार तुका उगडा पोकर आनी म्हाका धैर्य दी. आमच्या दुस्मनाचो आनी ताचे सभे एका मनाचे जावन आसलेल्या सकडांचो नाश जावच्याक शिवा मुखार उलोवंक म्हज्या तोंडांत सारकीं उतरां घाल आनी ताच्या काळजांत आमच्या दुस्मनाचो द्वेश भर. तुजे पदवेन आमकां निवार आनी म्हाका कुमो कर, कित्याक हांव एकसुरी. सर्वेस्परा, तुजे शिवाय म्हाका दुसरो कोणूच ना, तूं सगळें जाणाय. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. श्लोक. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळा सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळा सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थना आयकोन घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें कीर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करतां. श्लोक. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळार सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. तूं बरो आनी विश्वासी, सकळां प्रास वर्तें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवाची होगळी गितां. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले. म्हजें काळीज घट करन म्हाका धैर्यान भरलोय. श्लोक. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळार सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. तुजो हात विस्तरून म्हाका तूं राखताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. तुज्या हाताचीं कृत्यां तूं विसर नाका. श्लोक. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळार सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. तुजे सोडवणेचो संतोष परत्यान हांवें भोगिसो कर. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तवळ जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणा लागलो, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. निजाय की जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातोर दीत, वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. तुमी खोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर तुमचो सर्गीचो बाप आपल्या लागीं मागतल्यांक कितलो चड बऱ्यो वस्तू दिनात. देखून जंय कितें हेरांनी तुमकां करीत जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात, तेंच तुमी तांकां करा. होच सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. पोमोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सांत जेरोम अशें म्हणटा. जेरोमाची कॉमेंट्री नंबर 7. कोण पुरा विचारतात तांकां मेळटलें, या तीं घेतलीं. आमी विचार तर आमकां मेळना, त्या देखून आमी विचारी जाय. विचारा तुमी घेतल्यात. जेजू सर्गींच्या दायजा विशयंत हांगा उलोवन आसा. बडया, तुमकां सर्गींचें दार उक्तें जातलें. हांगा बडया म्हणटना आमच्या खाबाडाचें दार बडया म्हूण सांगना, बगार सर्गींचें दार. आदामांनी एवेन पातकान पडलेल्या तक्षणा
सर्गीचें दार आनी ससनाच्या जिविताचें दार बंद जाल्लें आनी तें दार उक्तें जाता सोम्या जेजू ह्या संवसारांत येवन जॉर्दान न्हंयेन स्नान घेतलेल्या उपरांत त्या दाळा सर्गाचें दार उक्तें जाता आनी पवित्रोत्मो सर्गार्थान देंवोन येता. The door of heaven and eternal life, which had been closed since the fall of our first parents, had not been opened until the coming of Christ. After Jesus was baptized, he came up from the water, and the heavens were opened for him. Matthewच्या वाचपान Matthew chapter 3 verse 16, Revelation chapter 3 verse 18, Revelation chapter 3 verses 20 to 21, and Revelation chapter 4 1 verse 1. उगडापण ग्रंथांनी आमकां हे शब्द वाचूंक मेळटात. जेजू आमकां दिलो सर्गीचो उंडो फातर न्हय, ताणें आमकां दिली मासली जीवदाळ न्हय, ताणें आमकां दिली तांती इच्छू न्हय. सर्गीचो बाप जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी ह्या संवसाराचो बापूय जावन आसा सैतान. आनी मनशान आदाम आनी येवेन ह्या सर्गीच्या बापाचो ताळो आयकनासतना ह्या संवसारी सैतानाचो ताळो आयकून तांणी पातक केल्लें. आदामान येवेन पातक केल्यार तांणी तांच्या भुरग्यांक बरें दिलें, पाड दिवना. तशें जाल्यार आमचो सर्गीचो बाप आमकां वर्तें देणें दिता. कित्याक म्हळ्यार ताणें आमकां ताच्याच सुरपाचें सैमाचें कन्न रचल्या खातीर आनी आमी जावन आसा ताचें दायज. आमकां तो सस्नीक जिवीत दिता, सैतान आमकां सस्नीक मोर्न दिता. आमी देवातावन पयस वेता. What is the relationship between the bread and stone, fish and snake, and what is the point? असो संदर्भ कितें? The scaleless and smooth fish is called a barbet that is found in the Sea of Galilee, and its appearance so somewhat like a snake. कवळानांतली एक मासली आसा, बाबट म्हणटात, आनी ती पळोवंक मेळटना पळयतना जीवदाळे बरी दिसता, पूण ताचो व्यत्यास करूंक आमकां वेळ लागता. पूण आज आमी चिंतीचे गॉड इज लव आनी ही इज द सोर्स ऑफ फॉरगिवनेस. देवाचो मोग जावन आसा बोगसनाची झर. एका दाळा आमच्या काळजांत बोगसने आसा तर आमी हेरांकी बरें करूंक पळयता आनी हेरांय आमकां बरें दितात. एका दाळा आमच्या काळजांत मोसराची, जिद्दाची, हगेपणाची विकाळ कीड आसा तर आमी ससनाक मोरतल्या. पळया काजूचो रूख, काजूच्या रुखा भितर ती कीड कशी येता आमकां गोतूना, पूण तो काजूचो रूख तें घाम ओंगतना त्या दाळा आमकां कळटा हो रूख मोरता. तशेंच आमच्या कुडींत, आमच्या आत्म्यांत मोसराची कीड केदाळा सरतागी ती आमकां सत्यानाश करता. तर आमी आमच्या बापा लागीं येवया आनी बापान आमकां दिवचें तें बरेंपण आमी घेवया आनी तेंच बरेंपण उदारमापान आमी दुसऱ्यांक सदांकाल दिवंक आशेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. काणगे सोम्या काणिको मोगार तुझ्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजान दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो उंडो गोवांचो भेटयता बापा वायंदाकांचो अर्पिता तुका
गुर्तो मोगासो एकोटासो बापा क्रिस्ता कुडरगदी तूं आमकां काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजान दिवसो त्यो तुझ्या मोगाच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मेळमीक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सरस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, आमचे अत्रेक तुका मानू. तुज्या भुरग्यांची दानां आनी मागणी स्विकार करून आमची काळजां तुजेशी ओडून व्हर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिनवासुया. होय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक येवजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विश्वासी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबरां सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या भाई बाबा. हो सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. हो सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोंसूं वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो. ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारावतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगुट परगटुया. जेजू मेलो
जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सरेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पूण जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर आनी तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तांचे परजळीक मळोवंक मुखामळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक तरान आज सरल्या सर आमच्या भावा भयणीक आनी मरणाचो दीस आचर करतल्या सर आमच्या भावा भयणी खातीर मागया. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्येव दमदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडोनराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमचे आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां आमकां आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेकतेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या राजवर्ती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमची सवय आसो. एकामेका शांती दिया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितरूंची म्हाका फोव ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. दैवीक हयाना बुकांनी 5:50 E22 20:2 E20:2. सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुजे काण दी आमकां. उंडो सर्गीचो दी सोम्या
आमकां आयच्या दिसा यात्रीक आमी सर जावन आसा बासयल्या गांवा पोयाण करता तुज्या आदारार पातिता तुजी ससाय मागता यात्रीक आमी सर जावन आसा बासयल्या गांवा पोयाण करता तुज्या आदारा पातिता तुजी ससाय मागता. पत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. खरस हजार आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास हांव चड वस्तू प्रास तुजो चड मोग तुजो करता चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू, ह्या घडये जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक तुका हांवें पयस सक्रामेंतांत घेवंक आसाद तरी आसाद्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगोवन धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, जेजू, तुजे तांव केदींच हांवें तुजे तावन केदींच हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडिनाका. वेगळासार जावंक सोडिनाका. आमेन. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टतल्या पासत मागणें. सर पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सौर रचनाक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे चल्ल्या खातीर आमी करतांव ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावऱ्यांक आसात त्या दोतोरांनी हे पिडेक बेगीनच वखद सोडून काडीचें जावं. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावऱ्याड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडीचें तांचे खातीर आमी मागताव. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या कनवळ्या बापा, आमी घेतलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ता वरवीं आमची काळजां नवीं कर. ह्या संवसारांत कुडी आत्म्याची आमकां भलायकी दी आनी सस्ताच्या सुखांत आमकां फावय. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. ओ सोनेयात क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार शेगुणाची वाटेन सोम्या म्हाका चलय. कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेटय. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय. शेडे काडीज हे मोगान तुज्या पेट. कश्टांत हांव आसतना जा म्हजो आदार. पयन मोची करतना दयेन म्हाका तूं राव. सतावाट चलतना म्हजी संगी राव. अनवारान पडतना सांबाळ म्हाका तूं दर. शेगुणाची वाटेन सोम्या म्हाका चलय.
कुर्पे देण्यान तुझ्या आत्मो म्हजो नेटय बेसांगानू तुझे सदांच म्हाका वागय शेडे काळीज हे मोगान तुझ्या पेटय